भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 308 दिसाची एक बसोणी आमकां जण एकल्यांक जावन आसा. 348 दिसाची बसोणी. आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 31 म्हणटा की पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेल्यांक नव्यान बळ मेळटले. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास कोण दवरता ताका नव्यान बळ मेळटले. परतून म्हणटा की Psalm 115 वर्स 11 म्हणटा सर्वेस्परा भियोन चलतलो न्हू सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. परतून म्हणटा पळया सर्वेस्परा भियोन चलतलो न्हू सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. परतून म्हणटा की हबक्कूक चॅप्टर 3 वर्स 19 म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजे बोळ तो म्हजे पांय मेरवेच्या पांय सारके सुटसुटीत करतलो आनी उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक तो म्हाका लायतलो. उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक तो म्हाका लायतलो. परतून म्हणटा पळय सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजे बोळ तो म्हजे पांय मेरवेच्या पांय सारके सुटसुटीत करतलो आनी उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक लायतलो. उंचायेर म्हज्या मोगाचें न्हू आजो मंगळारचो दीस जावन आसा. जण एकल्यांक देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. आमी भाग्यवंत हप्त्यांत आसा. दिसान दीस एक बरी करणी आमी करते आसा. आमकां मोन आसा हरीक बरें करीचें म्हूण. आमकां मोन आसा आमी हेरांक बक्षिचें म्हणून. आमकां मोन आसा वायटा पाट करीचें म्हणून. आमकां मोन आसा कोर्टाच्या केसींत हांव लडोंक नजो राजी जायचें म्हणून. आमकां मोन आसा हर एक दिसा आमच्या कुटुंबां एक जायचें कोणाले निश्ठूर जावन नजो म्हणून आमकां जण एकल्यांक मोन आसा. आमी अशें न्हय की कठोर काळजाचें न्हय. कित्याक आमकां कळीत आसा देव आमचो मोग करता. आमकां कळीत आसा हर एक दिसा देवाच्या हाताच्या तळटाचेर आमचें नांव ताणें कांतयलां म्हणून. आमकां जण एकल्यांक कळीत आसा जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर मेला. आमकां जण एकल्यांक कळीत आसा ताचें रगत आमच्या खातीर वारयलां म्हणून. आमकां जण एकल्यांक हें कळीत आसा की आमकां सुटका आनी सडवण ओन्ली जेजू द्वारे. मोगाचें आमी नेणारी न्ही आमी जाणारी. तडापटी
आम्ही निसारता, थोड्यापटी आम्ही सुकता, थोड्यापटी आम्ही अस्कस जाता, कित्याक आम्ही क्विकली संवसारा पळयता. जाल्यार जेजू म्हणटा पेद्रूक प्रत्येक तर कोंब्यान 3 पटी 7 घालता आसतना तूं म्हाका नेगारता म्हणल्या तक्षण पेद्रू हांव जीव दिवं की तयार आसा म्हणून लागलो. जाल्यार अस्कत काय वरवीं नेगारले 3 पटी कोंब्यान 7 घालता आसतना. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी थोड्या पोटी तसल्या वर्गांत आसता आसतना जाल्यार पेद्रू सुम्यान सोडूंक ना. तो सुमी आज परतून हो एक हप्तो आमकां दिला आनीक पोटी रिपेंडन्स करूं. आतां तरी आमची काळजां मनां बदलून मागच्या खातीर आज म्हज्या मोगाचे न्हू तसल्या देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया आनी स्तुती करया. बापा तूं दयाळ, आमी अस्कत, तूं बळवंत. आज बापा काकूत कर आमची. हर एका दिसा तुवें तुज्या भुरग्यां राखलाय, सांबाळलाय, तुज्या भुरग्यां सगळें मोग केलाय. कोणें सांडल्यार हांव तुका सांडिना पुता म्हणून खांद्यार हात घालून बुजयलाय. आयजाया 66:13 म्हणटा तसलो आमचो वर्तो देव तूं जावन आसाय. त्या तुज्या अपरिमीत मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू, एक उतार आज आमी पळया, एकच उतार पुरो आमी जिवीत बदलूं. एक उतार परतून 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 आमी सांगता म्हणया वेळा तेच उतार परतून परतून सांगता आसतना समेची दैवी सगत आमी अनुभव करूंक शकता. म्हज्या फाटल्यान म्हणयात तुमी लेविटिकल्स चॅप्टर 20:26 म्हज्या फाटल्यान म्हणा, तुमी म्हाका पवित्र जावंक जाय, तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक तुमी जाय, म्हाका पवित्र जावंक जाय, तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक कित्याक जाय, हांव सर्वेस्पर पवित्र, कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र, कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र, कित्याक हांव सर्वेस्पर आनी पवित्र, तुमी म्हजीच जावच्या खातीर, आनी तुम्ही म्हजीच जावचे आनी खातीर, तुमी म्हजीच जावच्या खातीर आनी तुम्ही म्हजीच जावचे हांव खातीर तुमकां हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदली काडून ह्या सर्व लोकांमध्ये वेगळी काढून करतलो, वेगळी करतलो, वेगळी करतलो. वेगळी करतलो. तुमी म्हाका पवित्र जावंक जाय, तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय, कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र, कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र, आनी तुमी म्हजीच जावच्या खातीर आनी तुम्ही म्हजीच जावचे हांव खातीर तुमकां सर लोकां मदली हांव तुमकां सर्व लोकांमदली काडून वेगळी करतलो, काडून वेगळी करतलो, काडून वेगळी करतलो. काडून वेगळी करतलो. बाबाचे उतार म्हणटा की आज आमकां तुमी म्हाका पवित्र जावंक जाय, कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र आनी तुमी म्हजीच जावच्या खातीर हांव तुमकां ह्या सर्व लोकां मदली काडून वेगळी करतलो. वेगळी कित्याक ह्या पवित्र हप्त्यान भाग्यवंत हप्त्यान आमी आसता आसतना आमी पवित्र जावंक जाय, आमी नितळ जावंक जाय. त्या खातीर हेब्रावाच्या पत्रांत 22:14 पळया. हिब्रू चॅप्टर 12:14 हिब्रू चॅप्टर 12:14 म्हज्या फाटल्यान पटी म्हणया, सट्ट लागीं समाधानान जियोंक, सट्ट लागीं समाधानान आनी जियोंक, भाग्यवंत जावंक सुद्दां आनी भाग्यवंत जावंक तेवळ सुद्दां मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. केवळ मात्र सोम्याक तुम्ही पळोवंक शकतल्यात. आपुरबायेचे उतार पळया म्हज्या मग सट्टले समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सुद्दां. फर्स्ट सट्ट लागीं समाधानान आनी भाग्यवंत जावंक सुद्दां. भाग्यवंत काल आमी दुसरे वर्ड्स काडले, आज दुसरं सट्ट लागीं समाधान आहे. कोणाला निष्ठूर काय नाका, राग नाका, द्वेष नाका, केंचे नाका, ल्हानांतल्या ल्हाना कोणाकी सकयल घाली नाका. तांची दुकां देव पळयता न्ही गी म्हज्या मगाचे न्हू. एक घडीत हांव तुमच्या मगा दवरता. एक ग्रेस्त घराच्या कुटुंबा लागीं सांगात एक 2 घरां सोडून 2 नॉन कॅथलिकाची घरां आसात. तिसरे क्रिस्तांवांचे घर, दुबळी कुटुंब. तांकां असो एक भुरगो शिकाप जालें आनी ग्रेस्ताच्या घरा वचून म्हणा लागली की ती भयण पळय म्हजो घरकार मरण पावलो, तुका कळीत आसा, आमची कंडिशन स्थितीगत पाड आसा, आमकां असो एक भुरगो, तुजे सगळे भुरगे भायल्या गांवांत आसा, बरें कामार आसा, सेटल जाला. म्हज्या एक तरणाट्याक खंय म्हणी एक दुबय या कुवेट एक खंय म्हणी काम जाय ताका. कित्याक म्हणल्यार आमी एका कश्टांतल्यान वयर येता. सडनली वो ग्रेस्त मनशाची कुटुंबां म्हणा लागली ना तुज्या पुता थंय काम म्हणून बारीक कश्ट. कित्याक म्हळ्यार म्हजे भुरगे ते तूं ट्राय करूंक ते बारीक समस्यान आसात, मात्र न्ही जायते बिजी आसात ते. जाल्यार हांव सांगूंक पळयता म्हाका भोगचें ना तुज्या पुताक भायल्या गांवांत काम मेळटा. इंडियांत इतल्या बरी कामां आसा, इंडियांत तो काम करूं ती. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणी बेजार जाले. एका रितीन म्हाका म्हणा लागले आनी घरा आयली.
क्रुसिफिक्साची कुरीस काण घेतली, कुरीस काढून हातान म्हणाले, मोगाळा जेजू, या कुर्सा तू कळटाय, म्हज्या पातक्याची दया करी नाही गी, म्हजी काकूत करी नाही गी, तुवें कांयच करूं नये, लोकां तुका थिपी उडयली, लोकां तूं खेळले, कुर्साय ताका म्हणलें, हर एक तुवें सोसून घेवन तो कुरीस कालवार पर्वत पर्यंत तुवें घेवन गेले, मात्र नाही त्या कुर्सार एक निष्ठुरकायेचें मरण तुवें घेवन गी. येसू मिया, आज मुझे काळीज फापसाला, जसे तुझी कूड फापसाली ते जन्माच्या मरण, आज मुझे काळीज फापसाला जाल्यारी तुवें जैस जावन घेतले त्या कुर्सार, म्हाकाय तूं जैस जावन दितालेस. हांव पातयेता. हर एक दिसा तिणें 3-4 दिमी घालचे आनी मागचे. म्हज्या मगाचे न्हू एक दीस तरणाटो खंय गेल्ल्या वेळार एकलो कोण व्यक्ती ताका भेटलो. इंडियान एक ताका बरें काम दिलें एका कंपनीन. तेच लांब स्टोरी हांव शॉर्ट काडून सांगता. बरें काम दिलें. स्टार्टींग सॅलरी ताची एक 35,000 सॅलरी आसती. सोडता ब्रदर, ग्रस्त घराच्या कुशव्यान आमचे दुबळे घर एक नळाचे आसतारी तेच घर आतां नंदन जावच्या परिस्थितीन देवान म्हाका केला. बट ब्रदर, हांव हांगा रावना. हांव म्हज्या पुता सांगता भायल्या गांवांत वचून आसा. कित्याक देवान म्हाका कितें जाय सगळें दिलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आज म्हणटा की देवाचे उतर सगळ्या लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा. कोणाकी सकयल घालनाका. जांफरो तो शिकपी ना अशिकपी ना दुबळो ना जांफरो कांयच योग्य नातलो आज सकयल घालनाका. दुसरे तुज्याच घोवाक सकयल घालनाका. तुज्याच बायले सकयल घालनाका. एक दीस क्या दाळ म्हण कळीत ना जुजेक वयर उबारलो. कारभार केलो देव. ताकाय वयर उबारचो ना गी. तो देवाचोच भुरगो न्ही गी. आज जांफरो तो जिवितांत एंड म्हूण एक क्वेश्चन घालून बसले जांफरो. तेच क्वेश्चन कान डॅश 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 करूंक देवा कळीत ना गी. चिंतले चिंते आमी खंय चिंते आसा. आमी केदें एंड क्वेश्चन जालें मुक्तालें नो. हर एक दिसा परतून डॉट आसा म्हूण चिंतून घे. हर एक दीस त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचेर आमी ह्या भाग्यवान तोपता सगळ्या लागीं समाधानान जियोवया. आमचे फुल स्टॉप काण डॉट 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 घालचो. देव महान आनी वर्तो. त्या खातीर त्या देवा सांगात रावया. त्या देवा सांगात बळवंत जावया. तो तुकाय सोडना म्हाकाय सोडना. जुजकी सोडूना अब्राहमाके ताणें बसयल्ल्या प्रमाणे दिवना गी दिलास. तो बी ताक म्हज्या मोगाचेर बसयल्ल्या प्रमाणेच ताचे थोडे उक्ते जावन तो बी आसा बरो फुडार मेळूं ना गी. पळय दोस देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर सगळें समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सुद्दां तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतला. ह्या हप्त्यान ह्या भाग्यवान हप्त्यान त्या भाग्यवान जेजूक आमी पळोवंक जाय. आमची जिविती भाग्यवान जावंक जाय. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया. हांगाचे लाईव्ह टेस्टमनी आनी दुसरे टेस्टमनी आमी आयकुया. स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. पातक्यासमोर ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातक्यासमोर ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो.
स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातका तांदूळ म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गान स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. माझे नाव फ्रांसिस्का झेवियर डिसोजा. हांव कोल्हापुरी रावता पूण माझे प्रॉपर गांव खलांतर आसा. हांवें ऑगस्टच्या 3 तारखेक फादरीक पिटिशन धाडलेलें. म्हटल्यार पिटिशन धाडूंक ना आदी फोन केल्लो डायरेक्टली. माझ्या चेड्याचे 2019 क्रुजर वचोसाठी इंटरव्यू झालेले असले पहिले आणि त्याच्या उपरांत त्याच्या वांगडाच्या भुरग्यांचे पण खूप इंटरव्यू झालेले. बाकीची वांगडाच्या भुरग्यांचे सिलेक्शन झाले जसे कोरोना क्लोज झाले तसे पूण माझ्या चेड्याचे जावंक ना म्हणून मागीर हांवें फादरीक डिरेक्टली ब्रदरीक डिरेक्टली फोन केलो आणि जेन्ना प्रकाश ब्रदरीन फोन उचललो म्हाका 2 सेकंड कितें उलोवंक येवंक ना कित्याक हांव इतले टेन्शनांत आसलें. कोणा कडेन कितें सांगतलें म्हाज्या चेड्याचें केन्ना कामाचें जातलें म्हणून म्हाका टेन्शन आसलें. आणि मागीर ब्रदरीन फोन उचललो तशें 2 मिनटान म्हाका उलोवंक येवंक ना तशें म्हाज्या चेड्यान म्हाज्या कडसून फोन घेतलो आणि ब्रदरी वांगडा म्हाजो चेडो उलयलो. तेन्ना ब्रदरीन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें रिपीट करून रावलें. आणि ऑगस्टचे 1 तारखेक म्हाज्या चेड्याक फोन येयलो की तूं 13 तारखेक जॉईन जा म्हणून. आणि आमकां इतकी खोशी जालेली 13 तारखेक तो जॉईन जातलो म्हणून. पूण सेकंड टायम नेक्स्ट दिसा दुसऱ्या दिसा परत ताका फोन येयलो तुका चुकोन फोन केलेलो आणि तूं जॉईन जावचें ना दुसरो चेडो जॉईन जातलो म्हणून. म्हाजो चेडो इतको डिस्टर्ब जालो आणि आमी सगळीं डिस्टर्ब जाल्या. म्हणल्यार बश्टे वाती पेटयतले आनी आमी इतकी प्रेयरी करताल्यो रोजरी करताल्यो. चेडो म्हाजो म्हणूंक लागलो हांव आतां प्रेयर करूचो ना मम्मी. हांवें ताका सांगलें जेजून हेच्या पेक्षा बरें कितें तरी तुज्या साठी दवरलेलें आसा आणि तूं देवाचेर भरोसो दवर. आमी आनी आदी करी आसल्यार तेच्या पेक्षा बरें करून आनी देवाची प्रेयर करूया. जे वर्ड ऑफ गॉड दिला ब्रदरीन ते आमी करूया म्हणून. आणि तशें करीत गेल्या आनी म्हाज्या चेड्याचे 1 डिसेंबराक जॉयनिंग जालें. आतां तो 2 महिने जाले कालच्या 1 तारखेक ताका USA वचून. जेजू कारगा तशें डिवायन मर्सीचे टीम प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून मागता. थँक्यू जीजस. हांव ग्रेटा मुंबयतान. म्हाका 12 वर्सां जावन एसिडिटीचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. कितेंय खेल्यारय म्हाका गळ्यान लासतालें आनी पोटान उलोवप येतालो. ह्या खातीर हांव 1 वर्स जावन टॅबलेट्स घेताली पूण टॅबलेट्स स्टॉप केल्यार म्हाका परतून ते प्रॉब्लेम जाताले. हांव 1 वर्स जावन 3 ते 4 डिवायन मर्सीचे मागणें आयकून आसा आनी ह्या आराधना वेळार हांव म्हज्या एसिडिटी खातीर मागतली. आतां म्हजी एसिडिटी कंप्लीट तरान गूण जाल्या. हे देवले अजाप केल्ल्या म्हज्या धनिया देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 बसोन्यो आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टांचो बरवसो सदां काळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना.
Psalm chapter 149 verse 4. कित्या सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैतसो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. Hello everyone, I am here to give testimony. I had put petition to Brother Prakash and team to pray for me to get a good job. They gave me verses to keep repeating. I repeated the verse daily. Immediately after a week, I got the job. I praise and thank God the Almighty. I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying over our petitions daily. ब्रदर प्रकाश आणि तुमच्या टिमाक देव बरी सांज मागता. म्हजें नांव विनीता आनी हांव मंगळूरतावन उलोवन आसा. हांव आज एक टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. परसून वरां सांजेर हांव म्हज्या घोवा सांगता आनी म्हज्या भुरग्यां सांगता शेनवारा सांजेर भायर गेल्ले हांव आनी रातीच्या 8 वरार आमी आमच्या 2 व्हिलरार घरा फाटी येताना 4 कुशी तावनी गोडसोनच्या एक व्हडल्या सायड हायवेर आमच्या 2 व्हिलराक एक्सिडेंट जालें. आनी त्या एक्सिडेंटांत एक हायवेर एक्सिडेंट जाल्ल्यार त्या एक्सिडेंटांत कोणायकी कांय चड उणें जायनासतना आमी सुरक्षीत रितीन घरा येवन पावल्या. एक थेंबो रागाती आमच्या आंगार तावन येवना. पडोन दडाल्ली इल्ली दूख सोडल्यार दुसरे खंयचेय रगळे जावनात, खंयचे तोंदरे जावनात. सुरक्षीत रितीन घरा हाडून पावयल्ल्या देवाक हांव अर्गां भेटयतां. तशेंच हांवें म्हज्या खासगी इराद्या बसोत तुमच्या लागीं मागोवंक सांगिल्लें आनी हांवें देवाचीं उतरां विचारिल्लीं. तुमी म्हाका एक न्हय देवाचीं उतरां दिल्लीं आनी तीं देवाचीं उतरां हर एक दीस आंबोरीतेर म्हणटना हांव म्हज्या कुटुंबा सांगता वाचतलीं आनी नियाळटलीं. आनी भविश्य ह्या मागण्याचो प्रतिफळ जावन आसूं की पुरो. परसून वरां खंयचेय तोंदरे जायनासतना एक्सिडेंट जाल्यारय आमी सुरक्षीत रितीन घरा येवन पावल्या. तितलेंच न्हय, हांवें तुज्या कडेन मस्त खासगी इराद्या पासून मागोवंक सांगिल्ल्या ते इरादे म्हाका मस्त उपकार फावो जाल्यात. आणकी थोडे फावो जातले खंडीत जावन मुखार म्हणलो बरवसो म्हाका आसा. देखून ते जे कितें उपकार म्हाका फावो जाल्या त्या उपकारा विशयान विवाद जावन हांव एक दीस खंडीत जावन टेस्टिमनी दितली. आनी आमच्या पासून मागोवन आसच्या तुमकां, तुमच्या टिमाक देवाची विंचणार आशिर्वादा मागता. देव तुमकां बेसावांनी बऱ्या भलायकेनी बरोवन दी म्हणून मागता. देव बरें करूं. एक घडी मगाच्या न्हू हात उक्ते दवरया. जाता जाल्यार तुमची गरज हातान दवरा. पयली गरज मागा. सोम्या जशें तूं भाग्यवान म्हाका भाग्यवान कर. सोम्या दुसरें कांयच नाका, म्हाका भाग्यवान कर. म्हाका सिर्फ भाग्यवान कर. म्हाका तुका पळोवची आशा आसा. म्हाका तुका पळोवची आशा आसा. सोम्या तुजें काळीज म्हज्या मोगान जळोवन दी, जळोवन दी, जळोवन दी. सोम्या सोम्या आज ह्या भाग्यवान थपत्यान आमी सगळे समाधानाची ची कृपा देणी आज आमकां दी. मागता हांव सोम्या तुज्या भुरग्यांक आमकां राखून वर सांबाळून. सोम्या आमच्या मदें वळवळटात, पिडे आसता, कश्टान आसतात, हॉस्पिटलान, आयसीयून, व्हेंटिलेटरान, मात्र न्हय गी घरांनी हॉस्पिटलान आमची भाव भयणी पिड्यान आसा. सोम्या आज तुका सांत म्हणलें कितेंच ना. गूण कर सोम्या, बरें कर सोम्या, नितळ कर सोम्या, निवार वायट तो म्हणून तुज्याले परत मागता आसतना जण एकल्याच्यो गरजो समस्यो तुज्या आतां समर्पीत कर मागता. आदार दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें हर एक सकाळीचे दनपाराच्या मागण्यान भाग घेया. मोठो संदेश आमी घेवया, भाग्यवानपणी जिवया, त्या सोम्याक आमी पळोवया. मात्र ही लिंकी एकामेका धडा. हर एक दनपाराच्या मागण्यान भाग घेया. 1 घंट्याच्या आराधनात आमची काळ जमाना परिवर्तन जावन आमी पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर मागया. आमेन. दीस तुमचो आशिर्वाद जावं दी. हो भाग्यवंत हप्तो भाग्यवानपणी जिवोवच्या त्या सोम्याची कृपा म्हाका आनी तुमकां जण एकला प्राप्त जावं दी. आमेन. 4 टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता, मँगलोरतान उलयतां. आज म्हजे 3 साक्स दिवंक आशेता. पयली साक्स म्हजे भयणीचे. ते 7 मंथ प्रेग्नंट आसतना हॉस्पिटलाक टेस्टिंगाक गेले.
तेदला स्कॅनिंग करतना डॉक्टरान सांगलें शॉर्ट सर्विक्स जाला, हॉस्पिटलांत ॲडमीट जायची आनी कंप्लीट बेड रेस्ट करची म्हूण सांगलें. त्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते आमी 3 म्हयन्यातान रिपीट करनासली. उपरांत खंयचेय प्रॉब्लम नासतना ताका 9 मंथ कंप्लीट जातेत बऱ्या रितीन डिलिव्हरी जालें. दुसरें साक जावन आसा म्हजे सासू मायक स्कीन अलर्जी आसले. ते कपालातान दोळ्या मसर स्प्रेड जाल्ले. तेय आतां कंप्लीट गूण जाला. तिसरें साक जावन आसा म्हज्या हजबंडाक पायल्स आनी गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम आसले. आतां ते खंयचेय प्रॉब्लम नासतना गूण जाला. आमचे पसत मागल्यार ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडाक हांव काळजातान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाचे विश्णार आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारवार तावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक शेतां. म्हज्या भयणीच्या चेड्याक कितलो सैरिक्यो मेळ्ळ्यार एक बी मॅच जायनातली. तशें जावचें चुकतलें. मागीर म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक फोन कर आनी ताचे पसत मागूंक सांग आनी आमकांय मागूंक देवाचें उतर घे म्हण सांगलें. तेन्ना हांवें ब्रदराक मॅसेज केलें आनी ताच्या टिमाच्यान मागता म्हण बसयलें आनी आमकां मागूंक देवाचें उतर. माथ्यू 7:7. मागा तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, बड्या तुमकां उक्तें जातलें. हें देवाचें उतर आमकां दिलें. हें उतर आमी सदांच उच्चारना कुटुंबाची हर एका दिसा मागतलें हांव. थोडेच म्हयन्यान म्हणलें बरी 3 म्हयन्यानच ताका सैरीक मेळून एंगेजमेंट जालें आनी लास्ट डिसेंबरांत 2023 लास्ट डिसेंबर 27 ताचें काजार जालें. त्या पसत हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां आनी आमचे पसत हर एका वेळार मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक सगळ्या कुटुंबादारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां सदांच बरी भलायकी आनी तांच्या ह्या मिसा वावरांक देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We love you, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हांव बँगलोरतान उलोवचें. हें लिंक आमकां म्हज्या एका आंटीच्या थ्रू वतान मेळ्ळें. फाटल्या 2.5 वर्सांनी आमी मागणें आमी आयकून आसा. ब्रदर प्रकाशाच्या तर्फेन आमकां देवाच्या उतराचो अनुभव जाला आनी तांचो चड आनी चड भरवसो दवरूंक ताणें आमकां कुमो केल्या. मेच्या 10 तारखेक आमकां आमी काजार जावन 10 वर्सां जातात आनी फाटल्या 7 वर्सांतल्यान आमी प्रसूतपणा खातीर हांव प्रयत्न करन आसा. एका बाळा खातीर आमी राखून आसा. साबार जाणांनी तांची टेस्टमनी जावन दी, तांचे साक्स दितना म्हाका अशें भोगलें आनी हांव अशें मागतलें की देवा म्हाका एक अवकाश दी, हांवें साक्स दिवंक आनी म्हाका एक उमेद आसली हांवें अशें साक्स दिवचें म्हणून सांगून. साबार जाणांनी म्हाका सांगलें आसा तुमच्या खातीर आमी मागतेत आसा म्हूण सांगून. सगळ्यांच्या मागण्याच्या तर्फेन जानेवारींत हांव प्रसूत जावन ऑक्टोबरांत हांवें एका आंजा सारक्या चेडू भुरग्याक हांवें जल्म दिलो. आतां त्या बाळाक आतां 2.5 म्हयने. येद व्हडल्या आजाप म्हज्या जिवनांत देवान केल्ल्याक हांव अर्गां दितां. हें सोडून साबार आजापां आमच्या जिवितांत केल्यात आनी आमकां साबार फावटी आमकां चान्स दिला की देवाचे वयर चड आनी चड पातयणी दवरून बरवसो दवरूंक. देवान आमकां आमचो राखून व्हेल्ल्याक, आमचे मागणें आयकल्ल्याक, आमची पातकां बगसून आमची मागणें आयकल्ल्याक ताका अर्गांनी वगलाक. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक सांव अर्गां आनी होगला. हांव कुवेतान उलयतां. म्हज्या फियांसीक साबार वर्सां जावन गल्फान जॉब सोदून आसली, पूण जॉब मेळटा म्हणटना
साबार आडखळ आनी समस्या ताच्या तावन मेळटली. तशें जाल्ल्यान जॉब मेळूंक मस्त कश्ट जातले. ब्रदर प्रकाशाची मागणी सकाळी आनी दनपारां सदांच आयकून आसली आनी ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करतली. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी बऱ्यांतलें बरें काम ताणें फावो केलें. प्रस्तुत दुबयांत तो काम करन आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होबलाभ. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाची विस्नार बेसांवां मेळोवन दी म्हूण मागता. तशेंच देवान म्हाका ल्हान व्हड साबार उपकार केल्यान त्या उपकारा खातीर देवा काळजां तावन उपकार आठयता. तशेंच ही टेस्टमनी दिवंक गाळी केल्ल्यान हांव देवा कडेन बक्षांनी मागता.